नमस्कार गोमंतक टीव्हीचे तुमका सगळ्यांक मायमगाचे येवकार दीस भराच्या महत्वाच्या खबरो घेऊन दीप्ती काकोडकर गोमंतक टुडे बुलेटिनाक सुरुवात करतात. सविस्तर खबरां पयलीं पळोवया मुखेल खबरो. जिल्हा पंचायत वेंचणुकेत मोगो पक्षाक दिल्या 3 सीटां. भाजपाची 1 उमेदवारांची वळेरी जाहीर. उरिल्ल्या उमेदवारांची मंगळारा जातली वळेरी जाहीर. मुख्यमंत्र्यांची माहिती. तिकेट दिवंक नाशिल्ल्यान भाजपाच्या कांय कार्यकर्त्यांमदी निर्माण जाल्ले मतभेद बेगीनूच करतलो सुटावो. प्रदेशाध्यक्ष दामू नायकाची माहिती. झेडपी वेंचणुकेत नव्या चेहऱ्यांक संद दिल्ल्यान कांय कार्यकर्ते नाराज. ओमकार हत्ती 63 दिसा उपरांत महाराष्ट्रांतल्यान परतून आयलो गोंयांत. पत्रादेवी फकीर पाटे उपरांत ओमकारान तोरशा वाठारांत केला प्रवेश. हत्ती भियोन विद्यार्थ्यांनी वचूंक ना स्कुलाक. मडगांव स्टेशना लागसारच्या रस्त्या कुशीक भायल्या राज्यांतल्या कामगारांचो वाडला उपद्रव. कामगार फुटपाथाचेर न्हिदतात, जेवतात, सोरो पिवन घालतात दुमशेणां. पालिकेन केल्यार दुर्लक्ष, थळाव्या नागरिकांनी उक्तायल्या तिडो. मुरगांव रुमदामवाडा वाठारांत अपघातात जखमी जाल्ल्या स्कूटर चालका हॉस्पिटलांत व्हरतना वाटेरूच आयले मरण. ओव्हर स्पीडीन येवपी कारीन स्कूटरीक दिल्लो नेटाचो धपको. आणि दिवचले भर बाजारात सेप्टिक टाकी ओव्हरफ्लो जाल्ल्यान उपरासला व्हड प्रश्न. विक्रेत्यांसयत गिरायकांचोय जाला मनस्ताप. प्रश्न लावचो तडीक विक्रेत्यांनी केले मागणी. आता खबरो विस्तारान. जिल्हा पंचायत वेंचणुकेत मोगो पक्षाक 3 सीटां दिल्यात अशी माहिती मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी दिली. भाजपान उमेदवारांची 1 वळेरी जाहीर केल्या. मंगळारा उरिल्ल्या उमेदवारांची वळेरी जाहीर करतले अशें मुख्यमंत्र्यांनी सांगले. जिल्हा पंचायत वेंचणुकीक निवडिल्ल्या उमेदवारां वांगडा बसका घेतल्या उपरांत मुख्यमंत्री उलयलो. जिल्हा पंचायत वेंचणूक 20 डिसेंबराक आणि ताचो निकाल 22 डिसेंबराक जातलो. हे फाटभुंयेर भाजपान आयतारा आपली पयली उमेदवारांची वळेरी जाहीर केली. ह्या जाहीर केल्ल्या उमेदवारां वांगडा सोमारा मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंतान बसका घेतली. वेंचणुके खातीरचे मार्गदर्शन, नेम आणि वेंचणूक कशी जिखपाची हाचेर उमेदवारां वांगडा चर्चा जाली. जिल्हा पंचायत वेंचणुकेत एमजीपीक 3 सीटां दिल्यात अशी माहिती मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंतान दिली. उरिल्ल्या उमेदवारांची वळेरी मंगळारा जाहीर करतले. तशेंच ज्या वाठारांतल्या अपक्ष उमेदवारां वांगडा युती केल्या तांकां भाजप तेंको दितलो अशें मुख्यमंत्र्यान सांगले. कॅन्डिडेट जितके जाण ऑलरेडी डिक्लेअर केला पयलीं तांकां टोटल मार्गदर्शन करपा खातीर इलेक्शनच्या संदर्भातले सगळे रुल्स रेग्युलेशन्स आनी कशें जिखपाचें हेंय सांगपा खातीर आपयल्ले हांव अध्यक्ष, दोनूय जनरल सेक्रेटरी सगळें केलें. उरलेले कॅन्डिडेट आमचे फाल्यां डिक्लेअर जातले. फाल्यां इलेक्शन कमिटीची न्यू फेसीस खूप दिसतात. म्हाका दिसता चडशे फाल्यांच्या डिस्कशनान जर सगळें जालें जाल्यार फायनल न्यू फेसीस खूप दिसतात. सगळ्या जाणांक नवीन फेसीच्या सगळ्या जाणांक शुभेच्छा. भारतीय जनता अलायन्स पार्टनर आहा पळय न्ही, आमी इंडिपेंडंट आहा तेंच्यांनी ज्या जाग्यार इंडिपेंडंट आसा तांकां इंडिपेंडंट आमी सपोर्ट करतात. आणि एमजीपीचे कॅन्डिडेट एमजीपीचे आमी 3 सीट. ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही. जिल्हा पंचायत वेंचणुके खातीर भाजपान नव्या चेहऱ्यांक संद दिल्ल्यान कांय कार्यकर्ते नाराज जाल्ले. ह्या नाराज जाल्ल्या कार्यकर्त्यां वांगडा बसका घेवन तांची समजूत काडटले भाजपाचो प्रदेशाध्यक्ष दामू नायक हांणी सांगले. तशेंच बिहारात जशी विरोधकांक हार खावची पडली तशी गोंयांतूय झेडपी वेंचणुकेक ते हारतले असो विश्वास दामू उक्तायलो. जिल्हा पंचायत वेंचणुके खातीर भाजपान आयतारा आपली पयली उमेदवारांची वळेरी जाहीर केली. त्या वळेरेंत भाजपान ह्या फावटी कांय नव्या चेहऱ्यांक संद दिल्या. ताका लागून पयलींच्या कांय कार्यकर्त्यांनी नाराजी उक्तायल्या. हे फाटभुंयेर जेन्ना पत्रकारांनी भाजपाचो प्रदेशाध्यक्ष दामू नायकाक प्रश्न विचारले तेन्ना तांणी सांगले नव्या चेहऱ्यांक संद दिल्ल्यान कांय कार्यकर्त्यांमदीं मतभेद निर्माण जाल्यात. बसका घेवन हे मतभेद बेगीनूच सुटावे करतले अशें दामू नायकान सांगले. खुबशे जाणांक दिसता आपल्याक एक 2 मतदारसंघांत कदाचित लक्षण आसता. काही मतदारसंघांनी अशें बी आसूंक शकता. आसता आपूण म्हणून जिखला, पण पक्षान आतां पर्यंत जितले पर्यंत आमी मानपी सारके आसा न्ही आमचे सारके. आमची जर आयज समजा आयज जर नांव आसा किंवा तो एक रुतबा आसा तो भारतीय जनता पार्टीन त्या वेळाचेर कांयच नासतना तुका हात दिल्लो आसता आनी तेन्ना वयर काडिल्लो आसता. तो विसरप नासता. ताकाच लॉयल्टी म्हणटात. आणि त्या हातूंतल्यान भितर हांव कोण तरी व्हडलो म्हणून हांवें कितें गगनाक हात लायलो ना. मागीर ना जातकीर मागीर कोण खंयच नासता. खूब नांवां घेवंक शकता पूण हांव घेना. आनी म्हणून पार्टीच्या कवचान भितर जो कोण रावलो
सगळं व्यवस्थित सगळ्यांची समजूत तुम्ही काढल्या आता सगळ्यांची समजूत काढली कोण नाराज झाले सगळे ना ते सगळे तिथले सक्षम आसात आमचे भारतीय जनता पार्टीचे फाटले झडपी सगळे खरोखरच तांकां सॅल्यूट करपाचे की जे फाटल्या वेळाचेर जितले आशिल्ले तांणी उत्कृश्ट काम केलां म्हणजे पार्टीच्या प्रत्येक फोरमाचेर ते आसताले फ्रंट फुटाचेर आसताले म्हणजे हांव अशें म्हणना ह्या भारतीय जनता ते तांणी कितें वायट केलां अशें म्हणना पण भारतीय जनता पार्टीची एक चिरे जर बांदता त्या चिऱ्या भितर तांचो भितर बी हें आसा हात आसा आनी खरोखर तांचें तें वाया वचचें ना तांचें योगदान केलें आसा तें वाया वचचें ना कारण तांणी पक्ष वयर काडिल्लो आसा आमी कितलेंय म्हटलें जाल्यार सुद्दां बशिल्ले जाल्यार सुद्दां पक्ष वयर काडपा खातीर भारतीय जनता पार्टीच्या कार्यकर्त्यांनी काम केल्लें आसा सगळ्यांनी मिळून काम केल्लें आसा म्हणून इतले लेवलाचेर ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही. परतून गोंयांत आयला. पत्रादेवी फकीर पाटे उपरांत ओमकार हत्तीन तोरशे वाठारांत प्रवेश केलो. तोरशे वाठारांतल्या मुखेल रस्त्या कुशीक तो थाट मांडून बसला. ओमकार हत्ती परतून आयिल्ल्यान शेतकार भाव आनी लोकां मदीं भिरांत पातळ्ळ्या. हत्येच्या भंयान कांय भुरगीं शाळेंत वचूंक नात. सध्या राना खात्याचे कर्मचारी ओमकार हत्तीचेर नदर दवरून आशिल्ल्याचें कळटा. ओमकार तोरशाक आतां ह्या आमच्या तोरशा एरियेक तो आमकां काल मातशी आसली म्हायती तो इवा गोवा आहा थंय तो इल्लो आनी आयज सकाळी आमच्या ह्या भागात शेट्टी वाड्यार तो इल्लो आसलो. आमी सकाळी म्हाका जेन्ना कळटकूच मी फॉरेस्टाक आमचे ऑफिसर आहा तांकां फोन करून तांकां आपयले आनी असो प्रश्न आहा की तो महाराष्ट्रासून येयलो आनी परत सरकारान तेचेर कांय लक्ष घालून कोणाक आपलो तसो काय आजून तेका तेणी माणसांक काय ते हां करूंक ना पण सांगूंक जायना शेवट ते प्राणी आहा तो खंयच्या रागान तेजी हानी बीन कोणाची जावंक जायना इतर जावंक जायना झाडां पेडांची आनी ह्या सरकारान जास्त भितर लक्ष घालून तेका मातसो हयसून आमच्या गोंयासून तेच्या मार्गार तेणी सरकारान धाडपाचो. केन्ना येयलो बाबा हो हत्ती? चड करून फाटवड्याक येयलो. आणि हे आता केळी बिडी जे माड खाल्ले कोणाचे? हे नामदेव परबाचे केळी आणि योग कवातो डॅमेज केलो आणि फुडले काढल्यात पळय ते केकेचे दोन्ही कवाते आणि केळी. कितल्यांक येयलो तो? सकाळी आयज चड करून फाट्याकूच येयल्लो तो. पहाटे गेलो. आणि आता तेका काय बंदोबस्त करपाक आहात कोण? फॉरेस्ट बी गेल्यात? गेले घेऊन गेले तेका फुडे खंय उरलो दिसता ते. आम्ही शाळेत वचा आसलो आणि हत्ती वाटेरच आसलो रस्त्यार. आम्ही वचपाक आमकां मेळांक ना. मागीर तो वयर सरलो आणि तो ह्या सायडीन सरलो. शाळेन वचोंक ना तुम्ही? वचपाक भायर सरले स्कुलान? मडगांव स्टेशन रस्त्या कुशीक भायल्या राज्यांतल्या कामगारांचो उपद्रव वाडला. कितलोसोच तेंप जालो कांय कामगार ह्या फुटपाथींचेर न्हिदतात, जेवतात तशेंच बुरशेपणां करतात. त्या भायर सोरो पिवन धुमशणां लेगीत घालतात. हे विशीं नगरपालिकेन कारवाय करूंक नाशिल्ल्यान थळाव्या नागरिकांनी तिडक उक्तायल्या. ह्या कामगारांक लागून थळाव्या लोकांक त्रास जावपाक लागल्यात असोय हुस्को थळाव्या नागरिकांनी उक्तायला. स्टेशन रस्त्या कुशीक आशिल्ल्या फुटपाथीचेर सध्या भायल्या राज्यांतल्या कामगारांचो उपद्रव वाडला. भायल्या राज्यांतल्यान आयिल्ले हे कामगार फुटपाथींचेर रावतात, थंयच न्हिदतात, जेवतात तशेंच सोरो पिवन धुमशणां घालतात. ह्या फुटपाथींचेर घाण करून दवरतात.
हाका लागून थळाव्यांक त्रास सोंसचो पडटा. हे कामगार सोरो पिवन न्हिदतात, हळशीक करतात, ताचेर कोणाचेंच नियंत्रण ना अशें थळावे नागरीक सांगतात. हे विशीं नगरपालिकेन कारवाय करूंक नाशिल्ल्यान थळाव्या नागरिकांनी तिडक उक्तायल्या. अशा तरेच्या प्रकरणांक लागून मडगांवची इमेज पिड्ड्यार जाता अशें थळाव्यांचें म्हणणें. मडगांव स्टेशन रोड एक जुनी स्टेशना कडल्यान आमी 25 वर्सां पयलीं नव्या स्टेशना कडेन शिफ्ट जाले. आमच्या आमदाराक त्या वेळार जाय जाल्यार हो परिसर बऱ्या भशेन करूंक जातालो, पूण ताणें थंय लक्ष दिलें ना. आनी आज आमचें नवें स्टेशन आनी तो परिसर सगळो बकाल जाला. ताजे दृश्टीन तो फुटपाथ लायटी घालून ते सुंदर हें ब्युटिफिकेशन करता, मान्य आसा. पूण मूलभूत जी आसा, लोक जे थंय येतात, रावतात, न्हिदतात, हळशीक करतात, ताजे कोणालो कंट्रोल ना. थंय कितलेशे खावपाच्यो वस्तू आसात, विकपी दुकानां आसात. फाटीं एफडीएन थंय रेड केली आनी ते मुख्य म्हणजे कितें, तांची लायसनां आसा हातगाड्याची, रस्सा आमलेट विकपाची आनी कितें, ती गाडो मुखार दवरून फाटल्यान व्हडली हॉटेलां घातल्या. टेबल जाले, टेबल खुर्च्यो घालून लोकांक जेवणां हें तें सगळें सर्व करतात. थंय उदका कनेक्शन ना, सिवेज डिस्पोज कशी करतात कोणाक कांय खबर ना. सगळी घाणेरड्या वस्तींत ते प्रकार चल्ल्या. म्युनिसिपालिटी हाजेर कित्याक एक्शन घेना? म्युनिसिपालिटी कोण अडयता? सीओ कित्याक एक्शन घेना? त्या परिसरांत 2 झोपडपट्टी जाल्या नव्यो, खंयच्या फ्रॉम अपोलो हॉस्पिटल टू डिस्ट्रिक्ट फायर स्टेशन. म्युनिसिपालिटी कित्याक एक्शन घेना? सीओ कोण अडयता? सीओ कोणा भिता? तुमी लोकांनी मातशें आतां लिगल कोणाले मातशें इलिगल एक मातशें कितें जालें तुमी धांवट येता रोखडे, नोटिसी सर्व करतात. आमकां गोंयकारांक हांकां प्रोटेक्शन कित्याक जाता की फुटपाथार कितें एक प्लास्टीक घालतात, धंदो सुरू करतात. म्युनिसिपालिटी कांय करना तांकां. थोड्या तेंपान तांकां रावपाक झोपडी मेळटा. ह्यो सगळ्यो सुविधा तांकां फुकट मेळटात. म्हणजे लोक धांवून गोंयांत कित्याक येवपाना? कारण तांचे सगळ्यो सुखसुविधा जाल्या. इलेक्ट्रीक कनेक्शन इलिगल आकार रोखडे फटाफट मेळटा. तुका आनी म्हाका लायटीची कितें जाल्यार आमकां पावटी मारची पडटा थंय डिपार्टमेंटांनी. आधार कार्ड हें तें करपाक आमकां पावटी मारची पडटा, पूण तांकां घरा कडेन डिलिव्हरी मेळटा. मडगांवच्या फुटपाथाचेर मुंबय सारक्यो झोपडी जरी उबी जाल्यो म्हाका अजाप दिसचें ना, कारण तांकां प्रोटेक्शन आसा. तांकां बिंदास्त या तुमी गोंयांत जाय थंय जाय तें करा, हो मेसेज आमी तांकां दिल्लो आसा. आम्ही सकाळी जेन्ना पळय मॉर्निंग वॉकाक जेन्ना पळय वता खंयच्याय हातूंच्या भागात, स्पेशली ते पळय आमचे पिपळा पेट टू रेल्वे स्टेशन रस्तो पळय आसा, हांगा ह्या परप्रांतीक मजुरांनी जावं ह्या बेंगल्यांनी अशी घाण करून दवरता. हे रातभर थंय धुमाकूळ घालता, त्या फुटपाथांचेर न्हिदलेले आसता, कोण पडलेले आसतात. जे पळय गोंयांत पळय सकाळी फुडें जे पळय कोण टुरिस्ट रेल्वेंतल्यान देंवोन येता तांकां हें सगळें चित्र पळयतात ते म्हणटात हें म्हणजे गोंय काय म्हणून. सो गोंयची जे पळय इमेज आसा, मडगांवची जी पळय इमेज आसा ती सगळी पाड पडटा. सो हें आमी खंय तरी सुदारपा जाय. शासनान हाजेर भर घालून ही पळय बार्रां तावेर्नां कितें रातभर चलता जावं टायमा भायर चलता जावं खंयची पळय आसा ताचेर खंय तरी रोख घालपा जाय. आनी हातून हे जेणे करून हे बेपती आसा ते खंय तरी कंट्रोलान येतली अशी आमची एक आशा आसा. गोमंतक टीव्ही खातीर रिपोर्टर गौरांग मळकर्णीकार. मुरगांव रुमदामवाडा वाठारात अपघातात जखमी जाल्ल्या स्कूटर चालकाक हॉस्पिटलांत व्हरतना वाटेरूच मरण आयलें. शेनवारा सांजे सडा वाठारांतल्यान ओव्हर स्पिडीन येवपी कारेन स्कूटरीक नेटाचो धपको दिल्लो. ह्या अपघातात सडा वाठारांत रावपी स्कूटर चालक मल्लीनाथ गौडर ह्या 55 वर्साच्या दादल्याक गंभीर दुखापत जाल्ली. ताका हॉस्पिटलांत व्हरतना वाटेरूच मरण आयलें. मुरगांव पुलिशेन हे विशीं गुन्यांव नोंद केला. अपघाताचो फुडलो तपास सुरू आसा. दिवचले भर बाजारात सेप्टीक टाकी ओव्हरफ्लो जाल्ल्यान गंभीर प्रश्न उप्रासला. हे टाकयेंतल्यान घाण उदक भायर व्हांवता, देखून विक्रेत्यांसयत गिरायकांक मनस्ताप सोंसचो पडटा. ह्या घाण उदकांत किडी लेगीत पडल्यात अशें विक्रेत्यांचें म्हणणें आसा. पळयात. दिवचले भर बाजारातल्या पोरणे पालिका इमारतीच्या कोनशाक बाजारात वचपी रस्ते कुशीक सेप्टीक टाकी ओव्हरफ्लो जाल्ल्यान व्हड प्रश्न निर्माण जाल्लो आसा. टाकयेंतल्यान घाण उदक रस्त्यावेल्यान व्हांवता. फाटले सुमार वर्सभराच्यान हो प्रश्न उप्रासला. घाण उदका बरोबर टाकयेंतल्यान किडी भायर सरतात अशी माहिती थंय बसपी विक्रेत्यांनी दिली. हे सेप्टीक टाकयेचो कायमचो बंदोबस्त करचो अशी मागणी विक्रेत्यांनी केल्या. हाणीक लागून गिरायक लेगीत फाट करतात असो हुस्को विक्रेत्यांनी उक्तायला. निश्चित याची घाणी आणि आता फाल्यां पास पडलो का बोटा येते कितें भायर सरतले मोठे शापाट्यांचे
आता कितले बाबा त्यांना जाता आमकां खूप जाता आणि गिऱ्हाईक येता तांकां गिरायक येता ताका घेतले का गेले न्ही आमी बोललेले उरले बरें पूण घाणी येता नुस्ती घाट राव आमी दमपात विसर काडटा वरता पण हांगा कोणूच पळयना ना कोणूच बघिना तुम्ही सांगूंक ना म्युन्सिपालिटी सगळ्यांक सांगले म्युन्सिपालिटीक सांगूंक ना आमकां गावांक ना ते ह्या किलोनाक सांगाता हा म्हणजे तो सोपो घेवन येता का न्हू हो चायकाराक ताका हा हॉटेल सोप्याकाराकय सांगले हा. सोप्याकाराक म्हटले आमी सोपो तुका दिवच्यो ना हा. विसर हे भरून जायना जाल्यार तुम्ही त्याला म्युन्सिपालिटी म्हणटा आमकां सोप्याकाराक तुमका तुमचा वेपार सांडून वचपाक मेळना ना आमी कशी म्युन्सिपालिटी वचो न्हू आतां पण आता कितले हे वर्स जाले का वरास जाले ताका वरास म्हणजे अशी घाणी येता नुस्ती घाणी आणि तुमले काय उदीक भायर हे काय असं सुटता म्हणून तिने एवढा दिवस घराकडून आपल्या माती हाडून घातली तिथे पाणी वयता म्हणून त्याचा तू मला लागला आमकां येऊ लागला हा, म्हणजे कोणूच पळयना कोणच बघिना म्हणजे, आणि पाऊस पडलो का किडी भायर पाच वेळा हे मोठे किडे शापाचे बाई मोठे सारता चपाड्या कुठल्या अरे भावा की आम्ही मग हे कडे घालता त्याला वतात जाले मग येत जाले घेतो ताप येते रे हा, हा. वास नाका आणि गिऱ्हाईक बी येता ते येतात ते म्हणता वास नाका म्हणता हा, म्हणजे याच्याकडे कोणूच पळयना ना ना किरणांक सांगले तो जाते ना आणि सोपो घेऊन येता ते का तो म्हणता तेका सांगा आपण किती करू आपल्या सोपा घ्यायचं का आता कितले महिने आले चलता वरास जाले वरास चालल्या म्हणजे कोणूच पळयना पण कळेना म्हणजे किडी बी भायर सरतात गे किती बाहेर करता गोमंतक टीव्ही खातीर तुकाराम सावंत. कुंकळे वॉर्ड नंबर 7तल्या लोकांक फाटल्या 20 वर्सां सावन पक्को रस्तो ना. हाका लागून थळाव्या लोकांक गाडयांनी प्रवास करतना त्रास सोंसचो पडटा. वेचून आयिल्ले आमदार फक्त फटीची आश्वासनां दितात, प्रत्यक्षात मात कांयच उदरगत करूंक ना. हाका लागून थळाव्यांनी तिडक उक्तायल्या. हो रस्तो जावचो म्हणून PWD कार्यालयात कितल्योश्योच फावटी मारल्यो पूण कांयच फायदो जालो ना अशें थळावे सांगतात. ह्या दिसा कुंकळे कॉन्स्टिट्युएन्सी रस्त्या लागून भरपूर हें जालो आहा गाजता. कोण बोटांनी खरपून रस्तो दाखयता नवो आनी कोण 30 वर्सां जाली म्हणटा की रस्तो जालो नाशिल्लो आनी रस्ता. आमी वॉर्ड नंबर 6 हो आहा पळय असले फेस करताय. आमकां ह्या हितूर वॉर्ड नंबर 5 आनी वॉर्ड नंबर 6 एक टायमार एक आशिल्ले, मागीर डिवायड जावन 2 वॉर्ड केले आनी 2 वॉर्ड करनाका हिंगा जेन्ना एक आशिल्लो तेन्ना बडे व्हडले आदोगाद कावन्सिलर जाले, व्हडले टीचर म्हणनाका कावन्सिलर जाले, व्हडले व्हडले म्हणजे शिकलेले मनीस आशिल्ले पळय ते ह्या वॉर्डाक कावन्सिलर जावन जाले. पण हो वॉर्ड आहा पळय तो डेव्हलपूच जालो ना. 15-20 वर्स जाले हो आतां रोड आहा. हो रोड आतां आमगे वॉर्ड नंबर 6 आहा. ह्या 6 रोड कित्याक जालो ना हो? कितले आमी बी एक MLA सपोर्ट करता पळय तेन्ना बी हाडून JEE दाखयल्ले, पण रोड फायल मिसींग जाताले लोकडो ट्रान्सफर जातकीर. पण हे कावन्सिलरांक ड्युटी आशिल्ली. हो रोड कितें जाला, हो रोड दाखोवन आनी खंय बी डेव्हलप केलो तो आपल्याला खंय बी डेव्हलप केलो पळय त्या रोडा थिंग बी वचोन तेमी हो रोड दाखोवन आपल्या डेव्हलप रोडा थिंग घायल काय. पळय आमचो हो जो रस्तो आहा न्ही एक कमीत कमी आतां आमी रावपा लागल्यात 15-20 वर्स मायज जाले. आनीक कितलेशे आमचे आमदार येयले आनी गेले आनी हाडून तांकां दाखयले बी आनी आमी बीन वाड्या वयले सगळे एकठांय जावन थिंग ऑफिसान बी गेले, रिक्वेस्ट केली. तेमच्यांनी कितें म्हणलें NOC दिवपा जाय आनी कितें कितें प्रोसेस करपा जाय ते बी सगळे आमी केले. आनी इतले करून सुद्दां आमकां अजून मेरेन रस्त्याचे कांय हें ना, आमकां रस्तो करून दिवूं ना, अजून रस्तो जालो ना. आनी एवरी पावसान आमी हिंगा जे फोंड पडटा पळय न्ही ते सगळे लोक आपल्या आपल्या दारान आपूण जावन माती घालून लेवल करून घेता. कित्याक दिसा टायमार कोणा कांय प्रॉब्लेम आसना, बट रातच्या टायमार हांगा कोणी नवो मनीस येयलो जाल्यार तो ताका कळना कशें येवपाचें आनी पडलाय बी हिंगा कितले जाण. आतां हांगच्यान तर सकयल्ले वटेन तर ते सायडीन तरी सामके व्हडले व्हडले फोंड पडला. कित्याक थिंग कोण हें करना, कितें रस्त्याक कांय करूं ना, ताका लागून ते सायडीन वचपाचें सोडलें. ताका लागून दुसऱ्याच्या प्रॉपर्टींतल्यान आमकां वचपा पडटा. सो हो जो रस्तो हो आमचो आनी आमी कितें करता आमी रिपेर करून घेता म्हणून सांग. बट कितें आहा कितले गेले जाल्यार सुद्दां आमचे ल्हान भुरगे आहा रातच्या टायमार हिंगा वचपा येवपा ते भुरगे बीन कितलेदा पडून दोपोर फुटला कोणाले आनी कितें जाला. सो असले प्रॉब्लेम आमी फेस करता. सो हांव जावं आमचो हो मनसूर भाई आतां येयला तो जावं आमचे कोणी आमदार आहा तेंच्या कडेन रिक्वेस्ट करून मागता की बाय आमचो हो प्रॉब्लेम सॉल्व करचो म्हणून.
मुरगांव नगरपालिकेची समारा बसका जाली. या बसकेत हिंदू मसणबुयेचे नूतनीकरण, विक्रेत्यांक नवे नुस्तें मार्केटात स्थलांतरीत करप तशेंच उपजिल्हाधिकारी आनी मामलेदार कार्यालयान नव्यान नूतनीकरण केल्ल्या पालिकेच्या इमारतीत हाडपा विशीं चर्चा जाली. पालिकेविशीं जे प्रश्न आसात ते सुटावे करपा खातीर ही खासा बसका आपयल्ली. म्हणजे आमचो एक फिश मार्केट आनी क्रिमेटोरियम. फिश मार्केट म्हणजे कशें ऑलरेडी फिश मार्केट आमचे रेडी जाल्लेले आहा आनी आमदारान अशें सांगलां की 15 डिसेंबर हे खंय तरी मार्केट इनॉग्रेशन करपाचें म्हणून तांकां आमी ते शिफ्टिंगेचो एक नोटीस धाडपाचें म्हणून ते बेगीनच्या बेगीन शिफ्ट कर म्हणून. कित्याक वी आर ऑलरेडी पेईंग अ रेंट टू हेका कोणाक डेप्युटी कलेक्टर तांकां आमी रेंट पे करता त्या जाग्याची ऑलरेडी. इवन ते आमी मामलेदार आनी डेप्युटी कलेक्टर शिफ्टिंग टू म्युनिसिपालिटी हाडपाक सांगला. पण अराउंड ते 44-45 लॅक्स आमचे आउटस्टँडिंग आसले ते आमकां दिवपाक. पण ते खंय तरी 15,000 मायनस केले. एज अ फिश वेंडर जे आमचे थंय रावता तेंचे भाडे धरून आमकां 15 लाख मायनस करून अराउंड 26 लॅक्स ते पे करपाचे. आनी आमी लास्ट टायम कलेक्टरान मिटींग घेवन तेंच्यांनी पेमेंट करता म्हणून सांगलेलो. म्हणून तेंच्यांनी रेडी जातकूच आमी इवन नेक्स्ट म्हयन्याक डेप्युटी कलेक्टर मामलेदारूय ह्या प्रिमायसीन येतले. मागणी मिटींग जाली म्हणजे वेंडर्सांक शिफ्ट करपाक ताका डेटूय दितले सांगला. आनी कशें करपाचें कशें बसोवपाचें तांकां सांगून ते बसोवपाचें सिस्टमूय आमी लायलेली आसा. मागीर म्हणजे एक खाऱ्यावाड्यार क्रिमेटोरियमाची म्हटल्यार तुमी गेला आसले सर, परिस्थिती सारकी बिकट आसा. म्हणून आमी एक शिपेडाक लेटर केलेले बाबा तुम्ही एक तरी आमकां एक बरें करून थंय दिया म्हणून. आमच्या चेअरपर्सनान मिटींग कॉल केली आणि खूप जण कॉल केले आणि सगळे व्हॅलिड पॉईंट घेतलेले. आणि व्हॅलिड पॉईंट मेजर पॉईंट्स म्हणटाला म्हणटा आता तुम्ही पळयला आसतले व्हडलो प्रोजेक्ट म्युनिसिपल फिश मार्केट ऑलमोस्ट रेडी जाल्लो आसा. फक्त एंट्री जावपाक जाय. आमचे जे फिशर वेंडर आहा पळय त्यांची एंट्री जावपाक जाय. काही बारीकशे ताका ते डिसिजन घेतला आमी की फिशर वेंडर आहा पळय तांकां रिक्वेस्ट करपाचें तांकां शिफ्ट करपाचें आनी इनॉग्रेशन करपाचें. बिसायड दीस आमच्या वास्को एमएलएन एक बरो प्रोजेक्ट घेतला की जे फिश मार्केट आहा पळय तेचेर फूल सोलर पॅनल्स बसोवपाचे म्हणून ते एक डिसिजन आमी घेतलें. सोलर पॅनल्स आयज आमी पळयतात जे वास्कोकार जे कोण आसा पळय तांकां डेप्युटी कलेक्टर किंवा मामलेदार हेका आमकां थंय वयचें पडटा, बायणा वयचें पडटा. पयलीं एकच वन बिल्डींग आसलेली. सो तेंच्यांनी रिक्वेस्ट केला की आमकां की पोरते हांगा हाडपाचें. ते एक आमी डिसिजन घेतलेले आसा. जे कितें आउटस्टँडींग ड्यूज आहा पळय तेंच्यांनी पे करतले आनी तांकां आमी हांगा हेच म्युनिसिपालिटी जे पयलीं डेप्युटी कलेक्टर सकयल मामलेदार सायडीक आसले पळय सेम प्रोसिजर ते पोरते हाडपाक ठरयल्ले आसा. कित्याक इन शॉर्ट रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटाची सुद्दां हांगा बिल्डींग जाता सो रोखडेच ते थंय शिफ्ट जातले. सो हे टेम्पररी बेजीसर ते हांगा जमतले. हेचे भायर आमकां सगळ्यांक खबर आसा आनी व्हडलो प्रोजेक्ट आमच्या म्युनिसिपालिटी चलता तो बायणा फिश मार्केट बायणा ओल्ड पॉवर हाऊस. तो ऑलमोस्ट 3 फ्लोर तुम्ही पळयले आसा. 3 फ्लोर ऑलरेडी जाल्लेले आसा. ते मायनर चेंजीस केलेले आसा आमी. ते आमी कितें केलें ऑफिसीस केल्लेली आसा. पण आता मी ओवरऑल स्टडी केल्या आपण पळोवपाक गेल्यार ती ऑफिसीस आहा पळय ऑफिस ते चलपाक डिफिकल्ट आसा. त्या कारणान ती आमी चेंजीस केलेले आसा. एनी गव्हर्नमेंट ऑफिस दिवपाक लागून एक फ्लोर 2 फ्लोर आमी फक्त एक अशें सिस्टम केलेलें आसा. जशें आतां मामलेदार ऑफिस एक फ्लोर फूल मामलेदार ऑफिसाक दिवपाचो. थंय सगळे ऑफिस स्टाफ करपाचे. हे 2 ते चेंजीस केलेले. आचारसंहिता लागू केल्ल्यान बसका घेवपा खातीर परवानगी घेवप सक्तीचें आसा. सगळ्यांनी नेमांक पाळो दिवचो पडटलो. नेमांचें पालन करूंक ना जाल्यार तांचेर पुलीस कारवाय करतले. आपणे कसलेंच राजकारण करूंक ना आनी भविश्यातूय करपाचें ना अशें मंत्री रमेश तवडकरान सांगलें. काणकोणाक गोवा फॉरवर्डाचे बसकेचेर प्रतिक्रिया दितना मंत्री उलयलो. आम्ही सगळे पॉलिटिशियन शाणे लोक. तसो विजय बाब बी शाणूच मनीस तो गोवा फॉरवर्ड पार्टी करीत. त्यामुळे प्रत्येकान हाची नॉर्म्स जे आसा सांबाळपाक जाय. आनी नॉर्म्स सांबाळीन आसत जर जायत न्ही जाल्यार पुलीस यंत्रणा जी एक्ट जातलीच. त्यामुळे जेन्ना कोड ऑफ कंडक्ट लागता तेन्ना सगळे प्रकारचे ताका परमिशन आनी ते सगळें लागतलेच लागतले. आनी समजा त्या हेजे हांव आशिल्लें जाल्यार म्हाकाय लागता आशिल्लें. म्हाकाय लागता तुकाय लागता. त्यामुळे जर एखादी सरकारी यंत्रणा जर एक्ट जाल्या आसली जाल्यार कोणाचेर ते खापर पडप तशें ते बरोबर न्ही. आणि त्यामुळे आणि निखाल विजय सरदेसाईन जर करची न्ही कित्याक कारण कशें ना तो मॅच्युअर्ड पॉलिटिशियन आसा की एक जबाबदार राजकारणी आसा. तो आपली पार्टी चलयता. त्या दृश्टिकोनांतल्यान म्हणजे कोणाचें तरी खापर फोडलें आनी तो विशय थंय राजकीय भांडवल केलें अशें करपाक अर्थ ना. आनी तें निखाल करची न्ही. म्हणजे आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान हांव खंयच्याच विशयाचेर हांव भांडवल करपाक वचना. हांव म्हजें काम म्हणजे लोकां बरोबर आशिल्लो फेथ आसा ताचे बद्दल हांव कोणाची क्रिटिसायज करपाक केन्नाच वचना. म्हणजे गेले सादारणचे 3-3.5 वर्सां पळयलें आसतना हांव कोणाच्या तरी खंयच्या पॉलिटिकल पार्टीचेर किंवा बाकीचेर हांव राजकारण करपाक गेलो हांव केन्नाच वचना. आनी हाचे फुडें हांव वचना. आनी म्हजे बरे गूण आसा जे आनी म्हज्या कार्यकर्त्यां मदीं जें काम आसा तेंच म्हजें
हें आसा त्यामुळे खंयच्याच विशयाचेर हांव राजकारण करपाक वचना. श्री संस्थान कोकण पर्तगाळी जीवोत्तम मठान केल्ल्या 550 दिसांच्या 550 कोटी श्री राम नाम जप ह्या उपक्रमाक इंडिया बुक ऑफ रेकॉर्ड्स, आशिया बुक ऑफ रेकॉर्ड्स आणि लंडनच्या वर्ल्ड बुक ऑफ रेकॉर्ड्सांतल्यान आंतरराष्ट्रीय मान्यताय मेळ्ळ्या. ह्या संदर्भात ती तिनूय प्रमाणपत्रां अधिकृतपणान मठ संस्थेक दिल्ली आसात. जेन्ना ह्या रेकॉर्डा बाबतीत आंतरराष्ट्रीय संस्थे कडेन उलोवप चलताले तेन्ना हो रेकॉर्ड मठाच्या नांवानूच दिवचो अशी मागणी आपणे केल्ली अशें श्रीमद विद्याधीश तीर्थ श्रीपाद वडेर स्वामीजीन सांगलें. आयकात तांचें म्हणणें. त्या निमित्तानं IBR इंडियन बुक ऑफ रेकॉर्ड्स, एशियन बुक ऑफ रेकॉर्ड्स, WBR वर्ल्ड बुक ऑफ रेकॉर्ड्स तांगेल सायटेशन तांणी दिल्ले. आमी कोणाल नांवारी रेकॉर्ड करका म्हणून घेवन कडे तांणी आमगेल नांव घाल घेवन तांणी पेटयले. कडे आमी सांगले आमगेल नांव घाल नाकाची, घालचे असल्यार GSB मात्र घालका तुमी. GSB कम्युनिटी डिसायपल्स म्हणून घेवन घाल्ल्यार मात्र आमी स्वीकार करताची, आमगेल नांव घाल्यार आमी स्वीकारनाची. कित्याक की म्हळ्यार जप केल्ले समाज बांधवांनी, जप केल्ले जापकांनी आमी न्हय, आम्ही खाली मार्गदर्शन मात्र केले. किंतु हे जप केले आमगेल समाज बांधवान आशिल्ले जन वर्ल्ड रेकॉर्ड वयके आमगेल समाज बांधवाले नावारी जावका म्हणून घेवन आमी हट दवरले. आणि अंतिम जावन दोन्ही संस्थेनं त्यांनी ओप्पिगे त्यांनी हे करून घेवन आज ही GSB कम्युनिटी डिसायपला नावाचेरी फॉर द फर्स्ट टाइम असेल एक व्हड अभियानांतू एक वर्ल्ड रेकॉर्डाक दाखल जाल्ले हे अत्यंत संतोषाचे विषय. किंतु हे एक लौकिका कितें केलेले म्हळें तुमगेले कसन राम नाम जप आसा ते आनीक वैकुंठ बुक ऑफ रेकॉर्डांत जम जाल्लो आसा, देवा लेगीत जम जाल्लो आसा, ते कोणाक प्राप्त जायना. तसले वैकुंठ बुक ऑफ रेकॉर्ड आमगेले परमात्मा लेगीत प्रभू रामचंद्र देवाले चरणा लेगीत पाविले आसा. एक लौकिक दृष्टिकोनांतू हे एक अवकाश मेळ्ळे आनी आमगेले समाजाक कितलेक आमी गौरव करचेक जाता तितले आमी प्रयत्न करून घेवन तुमकां गौरव दिवच्याक आमी व्यवस्था करत आसाची. गोमंतक टुडे बुलेटिन हांगाच सोंपता. दिप्ती तुमची रजा घेता आनी अपडेटेड खबरां खातीर पळयत रावात गोमंतक TV. This is my life. मेरी मजबूरी ये है कि मुझे रोज सेट पे आना पड़ता है और विद पारुल यूनिवर्सिटीज ऑनलाइन प्रोग्राम यू कैन स्टडी एनी टाइम एनीवेयर. हांव गोमंतक वाचतां. गोमंतकाची आक्रमक भूमिका गोंयकारपण राखपा खातीर हाचे खातीरच गोमंतक वाचपाची गरज आहा. हांव वाचतां, तुमी बी वाचात. आमचो गोमंतक मराठी पेपर बरी सारकी गुड फेर न्यूज दियत आसा. तांचे हांव खूब खूब आभारी. की गोमंतक प्रिंट मिडिया प्रत्येक बारक्यान बारीक मायन्युटली ते मॉनिटर करून ते लोकांपर्यंत पावयतात. बारीक समाजा मेरेन प्रत्येक गोष्ट प्रत्येक मेसेज ही त्यांच्या माध्यमांतल्यान गोमंतक न्यूज पेपरांतल्यान गांवागांवांनी पावचे अशेंच मागतात. कितलींशीं वर्सां गोमंतक